सुवातेर तुमकां सगळ्यांक नारळ पौर्णिमेची शुभेच्छा दिता। नारळ पौर्णिमा एक धार्मिक सुताजीपणा उत्सव आसाच, पण त्याच्या बरोबर नुस्तेकार जे भाव जे दर्यान वयतात ह्यांचो दर्या बरोबर नाते जोडून घेवप, दर्याच्या देवताक उलो मारप आणि आपली जी आवता बोट आसूं किंवा जाळी आसूं ही बऱ्यापैकी तयार करून उत्साहान वचपाक आणि हे सगळे संरक्षण आणि येता ते दीस वर्स बरे वचच्या खातीर ही देवा कडेन धार्मिक पद्दतीन पुजा करून नाल सोडटात। आणि ह्या खातीरूच फिशरीज डिपार्टमेंट जे आहा आणि फिश धरप मारप विकप इतक्यारेच उरना, कारण आता सरकारान नुस्तें मारप आनी नुस्तें खातें आनी नुस्त्या पासून जी इकॉनॉमी आहा आनी जाता ही हेज्या खातीरूच हो बॅकबोन जावन आहा आनी हेज्या खातीरूच सरकारान गोंय सरकार आसूं किंवा केंद्र सरकार हेज्या माध्यमान बऱ्यापैकी काम दिवपा खातीर एसोसिएट इंडस्ट्री चलपा खातीर किंवा जास्तीत जास्त डेव्हलपमेंट जावपा खातीर सरकार हेजेर बऱ्यापैकी प्रयत्न करता। आणि ह्या खातीरूच गेल्या कितकीशीच वर्सां हे जे स्किमी आहा जे नवे नवे उद्योग कशे सुरू करप, डीप सी आसूं किंवा केज फार्मिंग आसूं, मसल फार्मिंग आसूं, सीवीड आसूं, बऱ्यापैकी प्रचार करीत आसता। गेल्या वर्सा जवळजवळ 450 बेनिफिशरीज आमी बेनिफीट दिलेच आणि त्याच्या बरोबरूच केंद्र सरकाराचे प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा योजनेन बऱ्यापैकी स्किमी आसात ज्यो मोठ्यांचे मोठे आयस प्लांट आसूं का जेट्टी रिपेअर करूंक आसूं का मार्केटां बांदूं, आणि ह्या खातीरूच गोंय सरकार केंद्र सरकाराकडे जवळजवळ 146 क्रोर्स जवळजवळ आम्ही रिपेअर करून धाडलेलो आहा, चालीक आहाच। आणि त्याच्या बरोबर आताच प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा योजने अंडर 3 मत्स्य वाहिनी, मत्स्य आहार आणि आर्टिफिशियल रिफ्स हे बारकायेन नॅचरल नुस्तें तयार करप, फ्रेश नुस्तें जेट्टी वरसून लोकांपर्यंत ताजें कशें गावप, त्याच्या पासून बिझनेस करप, लोकांच्या ह्या धंद्यापासून आर्थिक परिस्थिती वाडप, हे मोठे मोठे योजना ज्यो सरकार करता ह्यो लोकां खातीर लोकांनी जो ह्या लाभ घेवचो आणि जास्तीत जास्त गोंयसून त्याच्या बरोबरच नुस्तें एक्सपोर्ट करपा खातीर लोकांनी ह्या धंद्यान इन्वॉल्व जावचे इतके सांगून तुम्ही सगळ्या मोठ्या संख्येन आजच्या कार्यक्रमाक हजर रावल्या तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं। नारळी पौर्णिमा ह्या उत्सवाक आमच्या मत्स्यमारी खात्यात खूप महत्व आसा आणि त्या निमित्तान ह्या सोहळ्याक ह्या पुजेक आमचे मंत्री निलेश हळणकर, मेयर रोहित कॉन्सरात, आमचे सेक्रेटरी ऑफ फिशरीज, डायरेक्टर ऑफ फिशरीज, डेप्युटी डायरेक्टर्स आणि मत्स्यमार खात्याचो सगळो स्टाफ आणि विशेष करून प्रायव्हेट मत्स्यमार खाते करपी कमी असलेले आमचे व्यावसायिक खूप कमी जाण हो व्यवसाय करता, ज्यांका बेनिफिशरीज आम्ही वेगवेगळ्या कोणाक 2 व्हीलर दिली, कोणाक 3 व्हीलर दिली, तांच्यांनी सबसिडीज आताच डिस्ट्रीब्यूट केल्यो, त्या सगळ्या जाणांक हांव शुभेच्छा व्यक्त करता। आणि आज नारळ समुद्रात सोडप या कार्यक्रमाक हांव हांगासर उपस्थित आसा। तो भोवमान म्हाका मत्स्यमार खात्यात दिलो त्या बद्दल हांव तेंचे उपकार आठयता आणि तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता। म्हाका आज खूप बरें दिसता की नारळी पौर्णिमेची पूजा करून नारळ समुद्रात सोडून फुडल्या पूर्ण वर्सा खातीर आम्ही जशें म्हणटा की देवाक सांगणे करून घेता आणि इन्श्युअर करता की पुराय वर्सभर आमकां खूप मोठें नुस्तें मेळचें आणि कसल्याच पद्दतीचो बॅड इन्सिडन्स आमच्या मत्स्यमारांतल्या सगळ्या बोटी आणि स्टाफ हांच्या कडेन जावचो न्ही। आणि त्या निमित्तान आज एक मत्स्य वाहिनी ती त्यांच्यानी लॉन्च केली आणि दुसरे आर्टिफिशियल स्टोन त्यांच्यानी समुद्रात घालप जेणे करून चड प्रोडक्शन जावपाक जाय म्हणून, आणि ताचेर एक फ्लोटिंग रेस्टॉरंट्स ह्या उक्तावणाच्या कार्यक्रमाक हांवूय तांकां शुभेच्छा दिता। डे बाय डे म्हणजे आम्ही पळयता की ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर यांच्यानी ब्लू इकॉनॉमीच्या बद्दल उलयला। व्हाईट रेव्होल्युशन ह्या देशात जालें म्हणजे दुधाची खूप मोठ्या प्रमाणात गरज आसा
आणि धवल क्रांती जाका म्हणटा ती धवल क्रांतीच्या निमित्तान दूध खूप मोठे प्रोडक्शन सुरवात जालें. आमी आता ब्लू इकॉनॉमी आणि ग्रीन रेव्होल्युशन ह्या 3 गजालींचेर उलयता. ब्लू इकॉनॉमी समुद्र आणि समुद्राच्या रिलेटेड असलेले सगळे व्यवसाय हाका प्रमोट जावपाक जाय. तितून करून स्वतः मत्स्य व्यवसाय आणि या मत्स्य व्यवसायाच्या निमित्तान खूप गोंयकार या मत्स्य व्यवसायात येवचे आमी पळयता की फक्त म्हणजे विशेष करून आमी पर्टिक्युलर समाजाचेच लोक येवचे अशें न्ही. गोंयांत सगळ्या समाजाचे लोक आज नुस्त्या व्यवसाय करपाक लागलेले आसा आणि तसो पळोवंक वचत जाल्यार नुस्त्या व्यवसाय हो फायद्याचो व्यवसाय आसा. नवीन तरणाटे ह्या व्यवसायात येवपाक जाय. टॅक्नॉलॉजीचो यूज ह्या व्यवसायात करपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी ताका पुराय तेंको दिवपाक गोंय सरकार आणि केंद्र सरकार रेडी आसा. तांच्यांनी ताजो खूप मोठ्या प्रमाणात फायदो घेवचो आणि त्या निमित्तान आमी म्हणटा की नवीन नुस्तें वेवसायीक गोंयांत तयार जावचे. आणि हे सगळें करता आसतना हांव समेस्त गोंयकारांक आव्हान करता की तांच्यांनी समुद्रात कसलेच कितेंच उडोवचें न्ही. बऱ्याच जाणांक संवय आसा प्लास्टीक, कचरो आणि देवाक घातलेली फुलां ही सुद्दां आमी हाडून समुद्रात उडोवप आणि ती बी प्लास्टीकच्या पिशवेन बांदून हे उडोवपाक सदांच म्हणजे इवन दो मांडवी पुला वयल्यान उडोवपाक सुद्दां लोक फाटीं फुडें पळयना. हांव केन्ना केन्ना पळयता मांडवी पुलाचेर बरो रावता गाडी घेवन आणि पिशवी काडटा आनी वयल्यान उडयता म्हणजे ताका कितें मोठो अभिमान आपूण मांडवी पुला वयल्यान उडयलें म्हणपाक म्हाका हेंच कळना. अरे देवाची फुलां जी घालता ती झाडाच्या मुळांत दवरात, त्या झाडाकूय सारें जातलें. ओके, त्या खातीर सगळ्यांनी समजूंक जाय नुस्तें जें समुद्रांत आसा ओके ते तुमी घातलेले ते खावपाक शकता. त्या ती प्लास्टीक तांच्या पोटान वचत जाल्यार ती कालांतरान आमच्या पोटान वयतली. हांव आत्तां बुकाचेर आमच्या गोवा फिश ट्रेल्स हातूंतल्यान तेंच्यांनी एक मुद्दामून एक बरो म्हणजे खरें म्हणजे बरो पिक्चर म्हणण्या पेक्षा तो वायट पिक्चर आमच्या खातीर हांगासर दाखयला. कोणी काडलेलो बरो पिक्चर आसतलो. समुद्रांतलो कितलो कचरो जो एकी कडेन आयला ताचो विचार करात आणि हो थोडो तरी औषधा जो आहा पळय न्ही फिश खावपाक शकता, ताच्या पोटान वचूंक शकता आणि तो शेवटी आमच्या पोटान वयतलो. म्हणून प्लास्टीक आसतली, बॉटल आसतले, कचरो आसतलो समुद्रात कोणीच उडोवचो न्ही. निदान आयच्या दिसा आमी शपथबद्ध जाले हे डे बाय डे कमी जावपाची गरज आसा. हांव सगळे इंडस्ट्रीज हांकांय आव्हान करता की तांच्यांनी कसलेच केमिकल समुद्रात सोडचे न्ही. गोंय एक नितळ गोंय, स्वच्छ गोंय, सुंदर गोंय आणि गोंयांतलो सुंदर समुद्र पळोवपा खातीर आणि गोवन फिश करी रायस खावपा खातीर गोंयकार हांगा येता. त्या तिथे आमकां नुस्तें बरें मेळचें आणि समुद्रय आमचो क्लीन उरचो हाजो प्रयत्न समेस्त सगळ्या गोंयकारांचो आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आणि आयच्या ह्या नारळी पौर्णिमेच्या निमित्तान आमी सगळ्यांनी ही एक शपथ घेवची की आमी स्वच्छ आणि सुंदर गोंय दवरतले, समुद्र सुंदर दवरतले. ज्यो मत्स्यवाहिनी आमी सुरवात करता ती कालांतरान सगळ्या तालुक्यांनी म्हणण्यापेक्षा निदान एक किंवा सगळ्या सिटींनी एक मत्स्यवाहिनी पावतली हेजो आमी काळजी घेतले. आणि इन फ्युचर म्हाका दिसता प्रत्येक पंचायतीन एक नुस्तेकार वेवसायीक तयार जावचो. कारण मुळात पयलो हो वेवसाय फक्त गोंयकारांच्या हातीन आसलो. म्हणजे नुस्तें घेवन येताली, बायको नुस्तें हाडला म्हणटाली. पण आज तो आयकूंक येना कारण सगळेच जाण ह्या दिसांनी वेगळीच भाशा उलोवपाक लागल्या. म्हणजे होय वेवसाय आमच्या हातांतल्यान वचूंक लागला. तो गोंयकारांनी होय वेवसाय आपल्या हातान दवरपा खातीर आणि ताका पुराय सपोर्ट दिवपाक म्हणटा तशी टू व्हिलर आसता ती टू व्हिलर थोड्यांनी बॉक्स काडून दुसऱ्याक वापरपा खातीर न्ही. नुस्त्याक वापरना ती टू व्हिलर आमी परत घेतले जाल्यार 3 व्हिलरूय बी परत घेवपाक फाटीं फुडें पळोवचें ना. म्हणून निदान मिनिमम एक पंचायत सोड एक 2-4 पंचायती मेळून एक नुस्तेकार आणि इनलँड फिशींग हे सुरू करपाक जाता. फक्त समुद्रांतल्यान न्ही, हांव पळयता की न्हंयन आणि हे सुद्धा वेगवेगळ्या पद्धतीच्यो फिशींग एक्टिव्हिटी सुरू जावपाक लागल्या. आणि गोंयकार पारंपारीक जे आमचे नुस्तेकार आहा आणि ताका एडवान्स टॅक्नॉलॉजी वापरून हे करूं येता. आमचे गोवा फिश फेस्टिवलूय बरो कार्यक्रम करता. ताच्यानी नियाळ घेता आसतना सगळो नियाळ घेतलो. वता आसतना एकूच सांगता की नेक्स्ट इयर ऑनवर्ड्स इट इज अ BSc इट इज अ डिग्री कोर्स इन फिशरीज हो सुरू करपाचो सरकाराचो विचार आसा. जेणे करून फिशींग ह्या हातूंतल्यानय बी ग्रॅज्युएशन भुरगे गोंयचे जावचे. आतापर्यंत फक्त आमचे एक 4-5 भुरगे बी गोंया भायर वता तांकां सपोर्टूय आमी करता जे डिग्री कोर्स शिकपाक वता तांकां.
कारण ह्या हातूंतल्यान न्यू टॅक्नॉलॉजी आनी फुडें आमी पळयता की पुराय कोस्टल बेल्टाक अशा पद्दतीची टॅक्नॉलॉजी डेव्हलप जायत आसा. आमी विचार करता की गोंयांत अशाय पद्दतीचो कोर्स इन फ्युचर सुरवात जावचो.